ओके, म्हाका एक सांग, जितान एक पयर एक कॉमेंट्स काडलो की कोण मनोज गा म्हणून, हेजेर कितें म्हणटा तूं? कितें आतां पळय, खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी आरजी गेले आनी थंय मातशी धडक लागली की आमदाराची त्या मिनिस्टर नाल्यार आमदारा तेजी हें आहा पळय, म्हणजे कितें म्हणटा ती, स्मरण शक्ती आहा पळय ती वयता, मेमरी लॉस जाता, गजनी टायप जाता. आतां जेन्ना आमी सत्तरीन गेल्ले, विश्वजीत राणे म्हणटालो की मनोज परब कोण काय म्हणून. आयज मनोज परबाचें नांव तो एसेंब्लीन घेता. सद्या जिताचें तशेंच जालां. मांद्र्याचे तेचे विशय, झोनींग प्लॅनाचे बद्दल तेणी जी फटींगपणां लोकां कडेन केला, जी नौटंकी केल्या, ही जेन्ना आमी लोकांक दाखयली, मांद्र्याचो गांव, मोरजेचो गांव, मागीर आमचो चोपड्याचो गांव हो कसो बिल्डरांनी सोंपयला, कशे दोंगराचे दोंगर विकला, कशी कन्स्ट्रक्शनां चालू आहा, हे जेन्ना आमी प्रेजेंटेशन करून दाखयलें आनी हेका जेन्ना एक्सपोज केलो पळय, तेन्ना तेजी स्मरण शक्ती आहा पळय ती गेल्ली आहा. तेका इतलेंच सांगपाक सोदता की तूं मनोज परबाक वळखता ना म्हाका खबर ना, बट मनोज परब कोण नाल्यार आरजी कोण हें तुका फुडल्या ह्या 6 म्हयन्यान सारकें कळटलें. जर तुका आमच्या एसेंब्लीन नांव घेवंक लांग ना, कळ्ळें, आरजीचें नाल्यार मनोज परबाचें नांव तुका जर एसेंब्लीन नांव नांव घेवपाक लांग ना न्हू, जाल्यार आमी आरजीच्या कास्ताचे न्हू. सिंपल गजाल. कित्याक हे आयज आपणाक शाणे समजता, तेंच्या कडेन गरिबींच्यान आयज ते करोडपती जाल्यात. तो करोडपती कसो जाला हो फॉर्मुला ते दिवपाक रेडी ना. आयज स्वता कडेन बंगले कितले, गाडयो कितले, लोकांक पयशे वाडपाक कितले आहा, हे कशें येयला हो फॉर्मुला लोकांक सांगपाक तांकां सद्या जायना. आयज तेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, इतलेंच सांगता तुमकां तुमच्या माध्यमांच्यान, आयज फर्स्ट टायम म्हाका हो क्वेश्चन येयला तुमच्या कडल्यान की कालूच तेणी स्टेटमेंट दिला, इतलेंच तेका सांगपाक सोदता की मांद्र्याच्या गांवान नाल्यार मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जें कितें चल्लां, जे कितें प्रोजेक्ट येवपाचे आसा, जे कितें प्रोजेक्ट येता, मागीर ते आजोबाच्या देवळाक तेंकोन बांदलेले दिल्लीकरान जाल्लेले हट जावं, नाल्यार जुनशे वाड्यार बांदलेलो तो व्हडलो इस्प्रावाचो प्रोजेक्ट जावं, नाल्यार मोरजे बांदलेलो तो रेड्डीचो प्रोजेक्ट जावं, हे सगळ्या प्रोजेक्टांचेर आमची नजर आसा. पारशा तुजो प्रोजेक्ट येता इस्प्रावाचो, तेचेरूय आमची नजर आसा आनी बाकी केरी केरी आजोबाच्या देवळा फाटल्यान जो दोंगर विकला तेचेरूय आमची नजर आहा. सो अशें समजो नाका की आमी हांगा पिशे बसला म्हणून, नाजाल्यार अनपड मनीस बसला म्हणून. आमी हांगा डीप स्टडी करता, आमी लोकांक मेळटा, आमी लोकां कडल्यान थंयच्यान कितें जाणून घेता. आमच्याय सायडीन आमची जी रिसर्च टीम आहा ती काम करीत उरता. सो फुडल्या 6 म्हयन्याक जीत आरोलकराक मनोज परब कोण आनी आरजी कोण हें सारकें कळटलें. Thank you.